पातोळीनों तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस आवडेता आनी जेजूच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार दिता. आयज सन आसा सायबीन मायच्या नोवेनाचो दुसरो दीस. आयचे मिसाचे भेटेन वांटो घेवचे आदीं तुमचे आनी आमचे सुरक्षे पासत आमी फुडें दिता ते आदेश सतनायेन सांबाळूंक आमची तुमकां लागती विनंती. उपकार करून सगळे वेळार तुमी फेस मास्क घालून रावचें. आमच्या वॉलंटियर्सांचें तुमी आयकुचें आनी तुमकां दाखयल्ल्या जाग्यार तुमी बसचें. सेवाधर्मीक समरोमणी सोंपपर्यंत तुमी तुमच्या जाग्या वयली आलची न्हय. तुमकां थंडयेची वा जोराची खुणां आसल्यार तुमी इगोर्जेंतली भायर सरची. एकामेकाक हात दिवच्यो, वेंग मारच्यो, समाजीक खुणां वाटावच्यो. हाय टच जाग्यांक जशे परी इमाजींग, डोर हँडल्स, रेलिंग्स, डोनेशन बॉक्सस हांकां हात लावचे न्हय. कोणें जर सायबिणीक फुलां हाडल्यांत जाल्यार आमी इगोर्जेच्या एंट्रंसाची बास्केटी दवरल्यात, तातूंत तुमी तीं घालचीं. उपरांत आमचे वॉलंटियर्स त्यो बास्केटी सायबिणीचे इमाजीशीं दवरतले. इगोर्जेंत भितर न्हय म्हूण इगोर्जेंतले भायर कितेंच हाडचें व्हरचें न्हय. सेवाधर्मान गायोना एकलोच गावपी गायतलो. हेरांनी ओगेपणान गायोनांनी वांटो घेवचो. पवित्र कोमिन्यांव मिसाच्या शेवटाक आमी दितेल्यांव. कोमिन्यांवची मांडावळ बरे भाशेन सांबाळची. कोमिन्यांव जिबेर न्हय पूण फकत हातांचेर घेवचो. इगोर्जेंतली भायर सरतना दारा लागीं दवरलेल्या डोनेशन बॉक्सांनी तुमची देणगी घालची. मी समतोच वेळ ओगडायनासतना इगोर्जेच्या एग्झीट दारांतल्यान एकामेकां तावन 6 फीट अंतर सांबाळून भायर सरची. इगोर्जेच्या दारा भायर आसलेलो हँड सॅनिटायझर वापरून जाय जाल्यार हात सॅनिटायज करचे. इगोर्जेंतली भायर सरतच जोम्या जोम्यांनी एकठांय जावची न्हय. नोवेनाच्या दर एका दिसा आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांनी सायबीण मांयच्या मानाक वेगवेगळ्यो वस्तू तयार केल्यात. त्यो आमी दर दिसा इगोर्जेच्या पॅरोकियल हॉलांत डिस्प्ले करता. तुमकां त्यो पळोवंक जाय जाल्यार ऑफिसाच्या टायमार तुमी पावता तशी कुशीन कुशीन येवन तुमच्यान त्यो पळोवं येता. तुमच्या सहकारा पासत तुमकां काळजान जावन देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी सायबीण मायन तुमकां आनी आमकां सगळ्यांक सांबाळूं. आमच्या बापा सोर्गा वेगळ्या, तुजी भुरगीं एकठांय जाल्या. एकाच मोन्यां एकाच काळजां तुजे मुखार आमी येता. एकाच मोन्यां एकाच काळजां तुजे मुखार आमी येता. तुका वंदन नमन करूं, तुझ्या काळजाक संतोष दिवच्याक. एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार आमी येतां. एकाच मनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येतां. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. रितीच्या बाबा भयण्यानू, भाग्यवंत अंकवार मारेच्या जल्म दिसाचे परबेक तयारेचो आयज दुसरो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा.
मारे भाषेन स्वभाव गुण अपनायता तेन्ना क्रिस्ताचे आमी जिवाळ गवाळ अंकवार मारेक देवान विचून काडली आपल्या पुताची आवय जावन ह्या तिच्या वावरान देवान तिका दिल्ले स्वभाव गुण तिणें दुसऱ्यांच्या बऱ्या खातीर वापरले दुसऱ्यांक सदांच बरें करूंक आमकां ती एक नमुनो आमच्या पवित्र स्नाना दिसा आमी क्रिस्ताचो रुपकार घेतला आनी ताचे निसोनार सीस आमी जाल्या आमच्या उतरां कोरण्या आनी जिविताचे वागणुके वरवीं ताचो रुपकार आमी दाखल करूंक आनी ताचे जिवाळ गवाय कशें आमी चलूंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान मारयेचे विनवणेन देवा लागीं मागुया आनी ही मिसाची भेट आमच्या जिवितांत अर्थाबरी जावचे खातीर आमी पात किंवा ओळखून घेवन आमचे चुकीचे देवा लागीं बक्षणे मागुया देवाची काकुती कुलो मारून तुम्ही बराबर आमी म्हणूया आव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां बाबा बळिलो उचारून सांगता मनान चिंतनान विचारून सारून वायट धर्म बरोवन सोडून हांवें जायती पातकां केल्यां हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत घेवन सदां सांगवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भोंवडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर्वेस्पर देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोक्सून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावूं आमीन काकलूत सारा देवा आमी गो असोक तूं भुरगीं तुजी देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताची आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमच्या सोक्तायेंत आमकां बळ दी आनी आमच्या कोठेपणांतली आमकां सुटय म्हण आमी तुज्या लागीं विस्वासान मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तकर देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या कोणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक आमीन बागिवन पावलू कोरिंकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप तुमचो प्रितिमोग जोंग नासलोलो जावं दी वायटांचो दुवेस धरून बरें तेच करीत रावात खरें बाब भयण म्हूण मैपासान एकामेकाची आपुरबाय करून दाखोयात आपलो परस चड दुसऱ्यांक मान दियात सगळ्या मनान बेसारमाय करें नासतना काळजाचे हुरबेन सोम्याची सेवा करात तुमकां भरवासो आसा म्हूण खुशाल रावात कुश्टार दोगदांनी थीर रावात थांबन आसतना मागणे करात गरजेक सापडल्या तुमचे भाव भयणी मजत करात वाटसुऱ्यांचो परामोस करात तुमकां दुमालो दितल्यांक आशिर्वाद दियात हय आशिर्वाद म्हणटा ताचे शिराप घालूं नाकात खुशाल आसतल्या बाराबोल खुशाल जायात दुखेस्त आसतल्या बाराबोल दुखेस्त जायात सगळ्यांकूच एकेच तरेन मानान वागोयात गर्वान फुलोन भोवूं नाकात
पूण लानांक खालत्यांक लागी गेयात। आपुणूच शाणी म्हूण चिंतूं नाकात, कोणाकूच वायट वायटान फारीक करूं नाकात, पूण सगळ्या मनशाचे नोदरेक कितें बरें तें करूं सोदात। घडटा जाल्यार सगळ्या लागीं शांतीक जिवन तुमचें कोडे जाता तितलें करात। मोगाच्यान पेल्याचो सूद घेवंक सोद नाकात। फारीकपणां घेवपी देव आसा। पवित्र पुस्तकांत अशें बरयलोलें आसा, फारीकपण घेतलो तो हांव, दिवंक जाय तो दितलो तो हांव, उलयता तो सर्वेस्पूर। आनीकूय अशें बरयलोलें आसा, तुजो दुस्मान भुकेल्या जाल्यार ताका जेवंक दी, ताणिल्ल्या जाल्यार ताका पियोंक दी, कित्याक अशें करून तुका आपली कोन्याची लज भोगोशी कोत्तोलोय। वायटांक तुजे जोयत व्हरून दिवं नाका, पूण बरें तें करून वायटाक हारोय। देवाचें उतर हें, देवाचे वडोकार। आमचो जबाब म्हजो आत्म सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगडटा। पुतून म्हणुया, म्हजो आत्म सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगडटा। ताणें लानवीक चाकोरणेचेर दिश्ट घाली, सगळ्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो। सोर बोलिस्टान म्हाका केली अजापा, पवित्र अर्चीत सदा अर्चीत तांचें नांव। जबाब म्हजो आत्म सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगडटा। आपली भक्ती कोत्तल्या थंय आमचो देव पिणके पिणकेन काकलूत दोया दाखयता। आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पूर कालचान मनांत बोल दोत्तल्यांक धांवडायता। जबाब म्हजो आत्म सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगडटा। पदवेदाराक सोदरा वयर शेवटिता, ल्हान विकतांक तो माये मोगान वयर काडटा। भुकेलोल्यांक दादोस कोत्ता देण्यांनी, गिरेस्तांक जाल्यार खाली करून पोतिता। जबाब म्हजो आत्म सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगडटा। उगडास दवरून आपली दयाल मोगाचो इज्रायलाक आपले चाकराक बालगीता। अब्रहामाक आनी ताचे दू पुतांक दिल्ले उतर विश्वासी देव सांबाळटा। जबाब म्हजो आत्म सर्वेस्पराक वाकांटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगडटा। सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय सोय सोय। सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय सोय सोय। उल्लो याता सोम्या तुझी चाकराय कोता, तुझी सासना उतरां कालसान बाळगूं लालेता। उल्लो याता सोम्या तुझी चाकराय कोता, तुझी सासना उतरां कालसान बाळगूं लालेता। सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय। सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय सोय। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं। लुका परमणें
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मनात का सोमिया। मारियन म्हणले, म्हजो आत्मो सोरेस्पराक वाकांटा, देवा म्हज्या तारोका सवें म्हजो जीव मुरगडटा। आपले लान्वीक चाकोनीचेर ताणें दिश्ट घाली, आतांच्यान सगळ्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी। म्हज्या खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें, सर बोलिश तो पवीत नांव ताचें। ताची भक्ती कोत्तल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया। आपल्या बावळ्याची तो सोक्ती दाखयता, काळजांत गोर दवरतल्यांक विस्फोटायता। पदवेदारांक तो सोद्रावयले शेवटिता, खालत्या मनशांक उंच उबारता। बुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा। आपल्या काकलुतीचो ताणें उगडास धरलो, आनी इज्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो। अशें आमच्या पुर्वजांक अब्रामाक आनी ताचे संस्थेक नितें काळी केल्ली भासावणी पाळली ताणें विश्वासीपणी। मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथेशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। वखाणी तुका क्रिस्ता। म्हाका चेसुनू सायबमांचे जल्माचे परबेक आमी तयारी करता। आनी आयज नवेनाचो दुसरो दीस, आनी आयचो विशय आमकां कित भाशेन सायबीमांचे स्वभाव आपणावून जेजूचे जिवाड घोवाय जावं कुलो मारता। सायबीमांचो स्वभाव कसलो जालो काय? सायबीमांचो स्वभाव जालो सादेपणाचो। देवान तिका आपल्या पुताची आवय जावं विचून काडली। एक कुशालकायेन व्हडपणान जियेवचे बदलेक ती सादेपणान जियेली। सादेपणांतल्यान ही कुशालकाय ती दुसऱ्यांक दिवंक वावुरली। तिचो सादेपणाचो स्वभाव आमच्या जिवितांत आमी आपणावून जेजूचे घोवाय जावंक आयज हो विशय आमकां उलो करता। दुसरे सुवातेर सायबीमांचो स्वभाव जालो दुसऱ्यांक आदार दिवपाचो। जे कडेन देव दितान तिका सांगलें, तुजी सोयरी एलिझाबेथ गर्भेस्त आसा, 6व्या म्हयन्याची ती आसा। हें आयकना फुडें सायबीमांय धांवून धांवून धनवणान तिची सेवा करूंक वेता। आनी 3 म्हयने तिचेशी रावून मोगान सेवा करता। दुसऱ्यांक आदार दिवपाचो स्वभाव तिच्या जिवितांतल्यान दिसून आयलो। आनी होच स्वभाव आदार करपाचो आमच्या जिवितांत आपणावूंक आयज सायबीमांय आमकां उलो करता। आनी हाकाच लागून आयच्या पयल्या वाचपांत भाग्यवंत पावलू रोमकारांक बरोवन आमचो स्वभाव कसो जावंक जाय हाचे विशीं बारीकसाणेन आमकां सांगता। सुरवातेकूच तो म्हणटा, बरें करीत रावात। आमचो स्वभाव जावंक जाय दुसऱ्यांक बरें करपाचो। आमचो स्वभाव जावंक जाय भुकेल्ल्यांक जेवण दिवपाचो, थानेल्यांक पियोंक दिवपाचो, दुस्मानांक भोगसुपाचो, सादेपणाचें जिवीत जिवपाचो। आनी तूं भावना जायतीं आमची बाबा भयणां आसात जी खरेंच दुसऱ्यांचें बरेंपण वळखून दुसऱ्यांच्या कोर्साक पावतात। आमी जाणात ह्या दिसांनी आमी ह्या संकश्टाक सांपडिल्लीं आसा। कोरोना व्हायरस ही महामारी ह्या संवसारांत उप्रासल्या आनी जायतो लोक कश्टवता, भुग्यान वळवळटा, पिडयेंत सांपडलो आसा। आनी असले वेळार कांय आमची बाबा भयणां वेगवेगळ्या धर्माची फुडें सरून
एकमेक आदार दिता। उसदेच एक जोड़पे क्रिस्तांव धर्माचे कॅथोलिक धर्मांतले वासय शारांतले एरिक लोबो आनी मेरी तुस्काना मुखार सरली दुसऱ्यांक आदार दिवंक। हांचे कडेन तुमी खबर आयकली आसली, ती लग्न जावपाची आसली मायाच्या म्हयन्यांत। 2000 लोकांक आनी आमंत्रण केल्लें आपल्या लग्नाक। पूण जेन्ना ही महामारी कोरोना व्हायरसाची उप्रासली, ताणें आपलो निर्णय बदल्लो। लग्न जाली खरी, पूण सादेपणान ताणें आपल्याचें लग्न केलें। आनी जो दिसपेस ती आपल्या लग्ना सुमयार करपाची आसली, ते सगळे ताणें दुडू पिडेवंता पासत करचिले। सतपाला आयसोलेशन सेंटर हाका ताणी 50 बेड दिल्यो दुयेंती पासत। तशेंच मॅट्रस, पिलोज आनी एक ऑक्सिजन सिलिंडर्स ताणी भेटयले ह्या दुयेंसांत सांपडल्या बाबा भयणांक सालवार करचे पासत, तांच्या दुयेंसा पासत। काय बरी ही वस ताणी केली। आनी अनेक लोक म्हणटा हांव इतलो खुशाल कित्याक जे दुडू हांव ओगडपाचो ते दुडू हांवें एका बऱ्या वावराक बेचयले। जो देसपेस हांव घरचे भायर म्हज्या लग्न सुमयार हांव करपाचो तवें दुयेंती पासत बेचयलो। लग्ना दिसा खंय ताचे ओकलेन जो गावन घातलो रस्त्याचो विस्तीद तो पासून खंय ताणी भाड्याचो हाडलो। कित्याक हे पयशे गरिबा पासत दुयेंती पासत बेचो। साहेबांचो स्वभाव ताणे आपल्या जिवितांत आपणायलो। सादेपणाचे जिवीत ताणें केलें आनी एक गरजे वतान ती पावली आनी हातूंतल्यान क्रिस्ताक ताणी गवाय दिली। इतलेंच न्हय पूण लोक जातच दोगांय खंय भावुरली व्हॉलंटियर कशी पिडेवंताची सेवा करूंक, जावं जेवण तयार करूंक, जावं ट्रेनीचेर तुजो दुयेंतीक आदार करूंक। आनी तरेन ताणी क्रिस्ताची नीस गवाय ती जावंक पावली। तर मुगार बाबा भिनू आयचेन्ना आयचो विशय साहेबांचो स्वभाव आमच्या जिवितांत आपणावून क्रिस्ताचो जिवाड गवाय जावं कुलो मारता जाल्यार आमी आमकांच विचार करुया म्हज्या जिवितांतल्यान साहेबांचो स्वभाव सादेपणाचो जावं गरजेक आदार दिवपाचो दिसून येता काय? हांव म्हज्या घरापियांत वा शेजाऱ्यांत वा गांवांत म्हज्या स्वभावा वरवीं क्रिस्ताचो जिवाड गवाय जाता काय? तरी आमी सान वांटो घेता आसतना साहेबांचे मजतीन देवाची कृपा आमकां मागुया। दुसऱ्यांचें बरेंपण चिंतून सादेपणान गटा ते भाशेन दर वेळार दर घडयेक आमी दुसऱ्यांक आदार दिवंक आनी हे तरेन दुसरी आमच्या बाबा भयणांत आमी क्रिस्ताचे जिवाड गवाय जावंक आमकां बळ दी म्हूण ह्या मिसांत कथकथ्यान मागुया। उबी रावया आनी काय आमची मागणी बापाक आमी उबारुया। आमचो जबाब जावन आसा, दयाल बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकत कर। आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी आपल्याक देवान दिल्ले स्वभाव गुण वळगून आपल्या परजेच्या बरेपणा खातीर वापरून आनी अशे ते मारिये भाशेन आमा समेस्तांक देखीवण नमुणे प्रज्वलीत आनी गवाय जावन ताका बापाचो आदार मागया। जबाब दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकत कर। आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलो येवजण तयार करतना मुखेल्यांचो तानेल्यांचो आनी बिराड नासल्यांचो हुस्को दवरून तयार करून ताका बापाचो आदार मागुया। दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर। आमकां जण एकल्याक देवान स्वभाव गूण फावो केल्यात तर ह्या स्वभाव गूण खातीर आमी देवाक सदांच दिनवाशी जावंक आनी हे देवान दिल्ले स्वभाव गूण
आमी दुसऱ्यांच्या फायद्या खातीर वापरूंक आमकां देवाचो आदार मागया. जबाब दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची ताकद कर. आमच्या भुरग्यांनी मारियेची देख घेवन आपल्या आवय बापाय जाणट्या आपल्या शिक्षकां सवे मोगाल जावंक आनी तांच्या देगीच्या उतरा परमणे चलूंक तांकां बापाचो आदार मागया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची ताकद कर. सर्गीच्या मोगाळ बापा, ह्या वेळार काय आमची मागणी आमी तुका आभारल्यांत. दुयेन तूं आयकून घे आनी तुका जाय जाल्यार ती आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमीन. तुकाच बापा सोर मोजे दिता तुका एकान ये तुकाच बोलता सोर मोजे तुझे सेको काशेले मोजे हात गे मोजे पाएंगे स्वीकार को राधाम कौशे तू सो मोहिमो परकट करूं शुभ खबर सकलें दीबूं. मोचा बाबा भी नो मोचा तुम छे बलिदान सर्वेस को दिया बापा कमान तो दोस्ते सा मुन मागात हे तुम शातान तले बलिदान आपले मना कनी मोहिमिक आमशे अन्या के पवित्र बेचे आदावाक सर्वेस पर मानन गेम. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्या पुताच्या वयचो भक्तीन उगडास करून आमी तुका हे बलिदान बेचयता. ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानतात असलें बलिदान सदांच जावूंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया जेसूचे नावी आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं. आमची काळसां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थाळी पारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदारांत आसतांच्या देवा सर्फ कळ्यान सरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कळ नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती आंक वारी मारेक आमी नमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाखाणटांव तुका वंद दितांव तुजी किर्ती परगडटांव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची त्या वयर जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सुर्गीचो सगळो दलबार तुजे तर महिमा वाखाणटा. तांचे संगाती आमचे थाळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव. Tovi dar paranzo sorvespor tu sorcani son sarbola tu sha tvoj bofan un sorki tu kasoj soj un sorki tu kasoj soj sorves fora shena vieta sorves fora shena vieta ta ka soj soj taka soj soj un sorki tu ka soj soj un sorki tu ka soj soj. Bapa karos tu pavit tu soglya pavit punanchi sur
तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र करून आमी मागतांव. सावथी आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कश मरोन सुंग वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक मोडे. ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुजी. तेच पोरी जेवण जातूस आनी काल्स घेतली, तो नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स नवी आनी सासणी कोर्राचें रगत. पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनच्या पासत ते वारवतले, हें म्हज्या उगडासाक करात. भवताचो गोच परगोचया. सोम्या जेसू आमी हो डोकाताव आनी हे काशीतले हे भिगेताव तितले पावती तू होय भवान येसू आमी तुझे मरण परगोटाव. बापा जे तुझ्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करतांव आनी अजपिताचो उंडो आनी सगळ्यांची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेसूचे कूड आनी रगत तिले आमां समेस्ता पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. आखेर तुमचेर विस्तांगले तुजे पवित्र सुबेसो घडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बाप सैबा लिपनेरी आमचे विस्तू सैबा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनव शिवणपणांचो बरोसो धरून मेल्या ते आमच्या भयणी बाबांची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पळसडीत मुखार मोड पडयेक पाबो कर. आमां समेस्तांची दया कमाय मागता. आमकां मरे देवाचे मागीर सांगाय तिनचे पोती भगवंत जुजे भगवंत दूद दवता आनी सोर काडीन तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तांक बराबर सद्या सुखांत आमकां वांटो दी. तें सांगता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर. तेजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी. ध्यात जेजू वरवी ध्यात जेजू सांगाता ध्यात जेजू तायन ओबीत आत्म्याच्या एक पोडार सोरपोत वेदार बापा सोर वंदनार एक वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजून शिकवले मागणे सगळे बराबर आमी उच्चारूया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजे नाव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची फातका मगस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परा सर्वायच्यांतली आमकां निवार. जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सवर्णराज सुप्रिस्ताचे येण्याक आमी ब्रह्मचंद्रात रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांनी स्टोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावताचेर डिस्ट्रिक्ट आनी तुजे खुशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी दुसऱ्या एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजभट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमीन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसूं. तुमची सवय आसूं. एक
एकमेकाक जेजू ख्रिस्ताची शांती वाटूया। देवाची शैलिये संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर। देवाची शैलिये संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर। देवाची शैलिये संसाराचे पाप काटिले आमका शांती दी। ओचेसू देवाचो पूत सादेपणान जेलो दुसऱ्यांचे बरेपण ताणें चिंतलें। हे वेळार येसू घेवंक तयार जाल्यान सगळीं आमी सुभागी। सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका जयंती मेळतली। जी आमची बाबा भयणा, लोक संपोर साधना वरवीं ह्या मिसाचे बलिदानान वांटो घेतात, तांच्यान पोरशी मुसमी साफ येवंक जायना। तांचे पासत आमी आतां स्पिरिच्युअल कम्युनियन ओत्मीक कोमिनियांचे मागणें म्हणटल्या। म्हज्या जेजू, भोव पोय संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां। सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां। ह्या वेळार तुज्या भोव ओमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां। म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा। तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका। आमेन। प्रार्थुया। सर्गेच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला, आनी ताचे वरवीं आमच्या सवणारा जेजूच्या जिवांत तुवें आमकां भरल्याय। आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं। आमचे किदें दिनवास आयची मिसाची मांडावळ करतल्या दोतोनीचो जमो भायगोन दुजेवास हांच्या भुरग्यांक तशेंच देव संदेशकारांक बरे भाशेन तांणी ही मिसाची मांडावळ केल्या। तशेंच आयच्या दिसाक जे आमचे वॉलंटियर्स आसात तांचे पासत आमी देवाक दिनवासतां, आनी तांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा। सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं। तुमचे सवय आसूं। सर्वेस्व देवा, आनीक पूत आनीक पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं। आमेन। वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा। देवाचे व्हड उपकार। भोव मोगाळ मान आमचे थाय तुराव गोरसा काताव सोदांस तूं पाव। भोव मोगाळ मान आमचे थाय तुराव गोरसा काताव सोदांस तूं पाव। माहे काकुदीचे माहे मोगाचे माहे सोशे गुणानी बोललेले माहे काकुतीचे माहे मोगाचे माहे सोशे गुणानी बोललेले। आमच्या कोसानी
आमच्या दुःखांनी आमच्या वेगणांनी फाटू सोती आमच्या घोरसांनी आमच्या दुःखांनी आमच्या वेगणांनी फाटू सोती माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोललेले माये काकुतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोललेले